ना तरी पण आम्ही त्यांची लढाई ही आम्ही चालू दवरतले. जो सगळ्यांचेर जो टॅक्सीकारांचेर अन्याय जाता तेचेर प्रत्येक फावटी शिव वॉरियर युनायटेड टॅक्सी ब्रदर हो आवाज उठयत रावतलो. धन्यवाद. आता सध्या आता तुमचे कितें आसतले फुडें? आता फुडें तुमचे स्टेप कितें आसतले काय म्हणटा? ना थोडे भुरगे गेल्यात एमएलए कडेन. त्यांची जी कितें आहा ते आता तेंच्यांनी कळयता म्हणून सांगला. आमी अजूनय शांततायेन आमचे प्रोटेस्ट चालू आसा. अजून कितें हे करपाचें अशें हें जावंक ना. पूण हे सरकार म्हणल्यार प्रत्येक फावटी जर अशें जर भायले जे कंपनी येता तांकां आज फॅक्टरीन जर पळयल्यात तुमी सगळो घाटी लोक मालवणच्या पोतान आमच्या फॅक्टरीन येता आनी गोवा गव्हर्मेंट तांकां हें दित आसता सबसिडी बी. तशेंच हे सगळे जे इल्ले आसा आज आमची गोंयची काबार जाल्ली आसा. जमीन सगळेच काबार जाल्ले आसा. कांयच उरोवंक ना गोंयकारां खातीर. गोंयकार पण हे फुडें आनी 20 वर्सांनी ना फुडें हे जे ऑफिसर आमचेर अन्याय करपाक हेंचे भायल्या लोकांच्या दबाव खातीर करतात पळय फाल्यां ह्या ऑफिसरांक हांव सांगूंक सोदता तुमच्या भुरग्यांक सुद्धा हे घाटी कुत्र्यांक कशेंच मारतले. मागीर तो कोणूय आसो आयज जर तूं पोस्टार आसलो फाल्यां तूं 20 वर्सांनी रिटायर जातले 60 वर्सांनी. पूण तुज्या भुरग्याक ते कुत्रे कशे मारतले आनी एकूय गोंयकार आसचो ना तेंच्या विरुद्ध आवाज करपाक. ह्या सगळ्या हांकां जितले आमचे ऑफिसर आसा मागीर तो मामलेदार असो बीडीओ असो कलेक्टर असो तुमच्या बायलांक हे घाटी कितें करतले खंय न्हिदतले हे सांगूंक शकना. म्हूण आतां तुमी गोंयकारां बरोबर रावात आनी न्याय मागात. ह्या भायले ज्यो कंपनी येता हो जो अन्याय करता पळय तेचेर आवाज उठोवया आमी सगळे मेळोन करया. आज तुमी पोस्टार आसा व्हडल्या व्हडल्या पोस्टाचेर तुमकां ऑर्डर येता तुमी धांवो नाका तशें. खंय तरी सांगात तांकां की बाबा हो गोंयकारांक काबार करपाक इल्ले आसा. हे पोस्ट आनी आमकां रावपाचें ना. आमच्या भुरग्यांक आनी फुडली जी पिढी आहा ताका हे कांयच ताका आदार ना. धन्यवाद. प्रायव्हेट वाचपाचे भायर हाडपाचे आनी